सगळ्या प्रेस बांधवांक म्हजो नमस्कार आणि येवकार। आज ही प्रेस बायट दिवपाचो कारण म्हटल्यार की आमच्या गोयच्या हिता खातीर सगळ्यात महत्वाचो मुद्दो, तसे गोंयांत वेगळे वेगळे विषय आसा, वेगळे वेगळे मुद्दे आसा, पण सगळ्यात महत्वाचो विषय जे गोयचे अस्तित्व दवरपाक फुडें येणाऱ्या पिढी खातीर आमची जी पिळगी आसतली ताचे गोयचे अस्तित्व टिकोवन दवरपाक सगळ्यात महत्वाचो विषय जो प्रत्येक गोंयकारान गांभीर्यान घेवपाची गरज आसा तो विषय म्हणजे जो टीसीपी डिपार्टमेंटाचो कारभार जो विश्वजीत राणेन गोंयचे अस्तित्व काबार करपाक चालू दवरलेलो आसा तो अत्यंत गांभीर्यान घेवपाची प्रत्येक गोंयकारान गरज आसा। आमी पळयता की टीसीपी डिपार्टमेंट आनी ताचो मंत्री विश्वजीत राणे हांणी जे गेल्या 2 वर्सांत जे टीसीपी डिपार्टमेंटान जी वेगळी वेगळी अमेंडमेंटां हाडली आनी त्याच्या अंतर्गत गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी आमचे ज्यो नॅचरल रिसोर्सीस जाका आमी म्हणटा नेचर म्हणजे निसर्ग काबार करपाक जी वेगळे वेगळे प्रॉपर्टीज म्हाका दिसता कन्वर्ट केल्ले आसा ते म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांनी गांभीर्यान पळोवपाची गरज आसा। आमी पळयता की विश्वजीत राणे गेल्या 2 वर्सांत म्हाका दिसता ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटान जी नवी नवी अमेंडमेंटां हाडली, खास करून 17 to 39A हेच्या अंतर्गत म्हाका दिसता गांवांनी काही कडेन एग्रीकल्चर लँड, काही कडेन नो डेव्हलपमेंट झोन, काही कडेन नॅचरल कव्हर, काही कडेन दोंगर, काही कडेन मिनी फॉरेस्ट हे सगळे म्हाका दिसता काबार करपाक विश्वजीत फुडें सरलेलो आसा। अरे विश्वजीत राणे बाब, ज्या भूमीन तुवें जल्म घेतलो, ज्या भूमीन तुका वेगळी वेगळी पदां दिली, ज्या भूमीन तुज्या वडिलाक जवळजवळ 50 वर्सां राज्य करपाची संधी मेळ्ळी, ज्या तुज्या वडिलाक अजूनही लोक माननीय प्रतापसिंग राणेक अजूनही लोक मान सन्मानान पळयता, त्या भूमीचे तूं अस्तित्व काबार करपाक फुडें सरलेलो आसा। त्या भूमीचो जे निसर्ग आसा, जाका आमी निसर्गाक देवाचें स्वरूप म्हणटा, तें तूं काबार करपाक फुडें सरलेलो आसा। आनी निसर्ग काबार करतना तूं ज्यो सुटकेस टू सुटकेस हे म्हाका दिसता तुका म्हत्वाचें जाल्लें आसा। अरे ते सुटकेस टू सुटकेस प्रकार घेवन खंय वचपाचो आसा, खंय दवरपाचो आसा, कितें मेळोवपाचो आसा ते सुटकेस टू सुटकेसी घेवन? अरे निसर्ग हो आमचो देवाचो स्वरूप आनी निसर्ग काबार करून करप्शन करून जे पैसे मेळटा ते देवाक दान दिले म्हणून देव ते पावन करून घेना। करप्शनाचे पैसे देव केन्नाच पावन करून घेवचो ना, कश्टाचे पैसे देव पावन करून घेता। त्या खातीर निसर्ग सांबाळप हे आमचे सगळ्यांचे कर्तव्य जावन आसा। आनी काही उदाहरणां आसतलीं ज्या पद्दतीन टीसीपी डिपार्टमेंट आनी खास करून विश्वजीत राणेन आनी खुबशीं उदाहरणां आमी दिवंक शकतात की खूबशी षडयंत्र चालू आसा गोंय काबार करपाक। आनी तितूंतलें एक नवीन उदाहरण म्हणजे आमच्या ओल्ड गोवा वाठारांत जाका आमी हेरिटेज सायट युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज व्हॅल्यू आसा त्या वाठारांत जवळजवळ गेल्या वर्सा ऑगस्टाच्या एंडाक एक गॅझेटान एक प्रॉपर्टी कन्वर्ट करपाक घातलेली। मिसेस एनिग्मा प्रॉपर्टीज लिमिटेड ह्या कंपनीची 1,64,000 स्क्वेअर मीटर प्रॉपर्टी सेटलमेंट कन्वर्ट करपाक ह्या गॅझेटान टीसीपी डिपार्टमेंटान घातलेली। आनी त्या वेळार म्हाका दिसता हजारांनी लोकांनी ताका विरोध केलो, हजारांनी लोकांनी सायनी मारून टीसीपी डिपार्टमेंटान दिले ताका विरोध करपाक। हांवेनूय वैयक्तीक विरोध केलो, खुबश्या लोकांची सायनी घेवन दिल्यो। आमची सेव ओल्ड गोवा कमिटी हेंच्यांनी खुबश्या लोकांची सायनी घेवन विरोध करपाक ते विरोध केलो। आता अशें आसतना सुद्धा जी त्या वेळार लोकांनी विरोध केल्लो स्थानीक लोकांनी आमच्या, अशें आसतना सुद्धा आज परत एकदा गेल्या डिसेंबरान 12 डिसेंबर 2024 परत एकदा गॅझेटान तीच प्रॉपर्टी कन्वर्शनाक घातल्या। म्हणजे तूं करपाक सोदता कितें? तुका लोकांचे सेंटिमेंट्स इमोशन्स लोकांक कितें जाय ते म्हत्वाचें ना, तुका ते सुटकेसीच म्हत्वाच्यो, त्या सुटकेसाच्या आधाराचेरूच तुवें गोंय काबार करपाक फुडें सरलेलो आसा। आनी त्या वेळार मुद्दाम तुमकां नमूद करता हे जे गॅझेट आयला 12 डिसेंबराक त्या वेळार सगळ्यांक खबर आसा की आमचे गोंयचे लोक आमचे गोंयचे साहेबाचे एक्सपोजिशन चालू आसलें आनी सगळे तितून बिजी आसले। त्या वेळार हेणी हें षडयंत्र केलां। म्हणजे तुमकां विश्वजीत राणाचे षडयंत्राचे एक उदाहरण की गोंय कितपर्यंत हो काबार करूं शकता। ज्या प्रॉपर्टीक लोक विरोध करता तेजे परत एकदा तूं त्या दिसांनी गॅझेट हाडटा म्हणजे विश्वजीत राणे म्हाका दिसता अशेंच तर चालू जालें, अशेंच तर टीसीपी डिपार्टमेंटाचो मंत्री उरलो जाल्यार म्हाका दिसता गोंय काबार जावपाक वेळ लागचो ना। त्या खातीर हांव मुद्दाम सीएमाक सांगूंक सोदता की ह्या विश्वजीत राण्याची आता जे नवे वर्स चालू जालें आसा तितून एक गोष्ट तुवें सुरू करपाची ती म्हणजे विश्वजीत राण्याचें खातें काडपाचें। विश्वजीत राण्याचें खातें टीसीपी डिपार्टमेंट काडलें जाल्यारूच हें गोंयचें अस्तित्व खंय तरी टिकोवन उरूंक शकता।
अशें लोकां मदीं चर्चा आसा आनी अशें म्हाकाय दिसता. कारण आमी पळयता की आज गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी खूब कडेन कन्वर्शनाक लोक विरोध करता. तरी आसतना नवे कायदे हाडून लोकांचो विरोध जुगारून खुबशीं कन्वर्शनां जाता. ती बंद जावपाची गरज आसा. आनी खास करून आमी सगळे म्हाका दिसता आमी वेगळ्या वेगळ्या पक्षाचे पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर आसा, कार्यकर्ते आसा. जरी आमी वेगळ्या वेगळ्या पक्षाचे पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर कार्यकर्ते जर आसले आमकां सगळ्यांक गोंय हें पयलें हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी गोंय हें टिकोवन दवरपाची ही सगळ्यांची आमची जबाबदारी. त्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांनी एकीकडे येवन ह्या विश्वजीत राण्याचे टीसीपी डिपार्टमेंट खातें काड म्हणून म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याचेर दबाव हाडपाची गरज आसा. जाल्यारूच हें गोंय साल्वार जातलें. फाटल्या दिसांनी विश्वजीत राणेन प्रेसान सांगलें की ते बफर झोन आपूण प्रोटेक्ट करतलो म्हणून. अरे बफर झोन प्रोटेक्ट केलेच म्हणून जायना. ती युनेस्को रिकॉग्नायज आमची ओल्ड गोवा ही युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज सायट त्याच्या सराउंडिंगांकूय प्रोटेक्ट करूंक जाय. कॉन्क्रिटायझेशन जर फाल्यां सकाळी जालें मास केलीचेर जाल्यार ती आमची हेरिटेज व्हॅल्यू वयतलो. आनी फक्त उतरांनी ती आपूण हेका मानता तेका मानता म्हणून उतरांनी कोण कोणाक मानिना. हें तुज्या कर्म आनी कर्तृत्वांनी तुवें दाखोवपाची गरज आसा. त्या खातीर सगळ्या समस्त गोंयकारांक आनी आमच्या खास करून कुमारजुंव्या मतदारसंघातल्या सगळ्या लोकांक उलो मारता की तुमी बेगींतले बेगीन हें ऑब्जेक्शन परत एकदा फायल करा. कारण तिचे थोडे 2-3 दिसूच उरलेले आसा. ह्या ऑब्जेक्शन फायल करपाक परत आमकां थोडोच टायम उरलेलो आसा. कारण हे विश्वजीत राणेन पुरेपूर जाणून बुजून षडयंत्र केल्लें आसा की तें गॅझेट त्यांनी त्या दिसांनी हाडलेलें आसा. त्या खातीर थोड्या वेळानूच जितके जाता तितक्या लोकांनी म्हाका दिसता ऑब्जेक्शन फायल करपाची गरज आसा. आनी सगळ्या म्हाका दिसता गोंयकारांक उलो मारता आसतना सगळ्या पक्षाच्या आमदारांकूय उलो मारता की गोंय तर आमकां पयलें टिकोवन दवरपाची गरज आसा. आमचे गोंयचें तर अस्तित्व आमकां टिकोवन दवरपाची गरज आसा. सगळ्यांनी म्हाका दिसता एकी कडेन ह्या विश्वजीत राणाचे खातें काडपाचो दबाव म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याचेर घालपाची गरज आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं.